नमस्कार. गोवा मिड्डेत अपेक्षा पेडणेकरांचो येवकार खबरो विस्तारान. पेडणे पोलिसांनी नेदरलँडाचे ट्युरिस्टाचेर खुनाचो यत्न आनी विनयभंगाच्या यत्नांत एकट्याक अटक केला. पेडणे मांद्र्या एके रिसॉर्टात फॉरेनर ट्युरिस्टाचे रेंटेड टेंटात वचून तिचेर हात घालपाचो खंय यत्न. बायल ट्युरिस्ट आनी तिचे आदाराक आयिल्ल्या एका दादल्याचेर खंय आरोपीन सुर्यान हल्लो केला. अटक केला तो अभिषेक वर्मा देहरादूनचो त्या रिसॉर्टाचो स्टाफ. On the intervening night of 28th and 29th, the victim was alone in her room. She found that around 2 o'clock in the night, the light was on and somebody was standing in the room. Seeing that, she immediately screamed for help. When she started screaming for help, the alleged accused tried to catch hold of her mouth and tried to threaten her. If she screamed, he will try to create problems for her. The accused got a knife and attacked the person who came to the room to help the victim. The person who came to help was injured. In that, the victim girl was also injured. After that, the accused ran away from the spot. As soon as the information was received in Pernem police station, we registered an FIR under section 452, 354, 307, 5062 of IPC and immediately took up the investigation. A team was formed and in tracing the accused, and accused was nabbed and he was arrested. His identity is Abhishek, basically from Dehradun. In late 20s, he has been working in the same hotel for last 2 to 2.5 years. The accused has been put under arrest and the investigation is in progress. भुरग्यांक न्हंयत बुडटाना साल्वार केले म्हूण अंकुराचेर प्रुडंटान केल्ल्या रिपोर्टाची मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दखल घेतली. अंकुराची पिराय 10 वर्सां. रावता कुंभारजुव्यां. मूळ बिहारचो. कुंभारजुव्यां सरकारी शाळेत 4थेंत शिकता. अंकुर आनी ताची फामिलीक आपोवन मुख्यमंत्र्यान ताचो भोवमान केलो. 1 लाखाचे बक्षीस. पोन्ने गोंयचे पुलिसांनी अंकुराचो भोवमान केलो. अंकुर कुमार प्रसाद हाजें हांव खूब अभिनंदन करता. ह्या भुरग्यान 3 जाणांचो जीव वाटयलो. ताच्या खातीर गोंय सरकारच्या वतीन ताचें आमी अभिनंदन करपा खातीर हांगासर आपयलो. हांव आमचे रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबू स्पॉन्सरात हे दोगांयनी मेळून ताचें खूब सरकाराच्या वतीन अभिनंदन. ताका 1 लाख रुपयाचो चेकूय आमी अवॉर्ड स्वरुपात ताका दिल्लो आसा. ताचें अभिनंदन केलां. ताचे सारकेल्या भुरग्याचें खरोखरूच तोखणाय केली ती थोडी, म्हणजे आपल्या जिवाची पर्वा न करता आपल्या बारीक सारीक पियोग येताले तितूंतल्यानी वचून तांणी त्या 3 जाणांक वयर हाडले एकट्याचे पोटांतलें उदकूय भायर काडलें. त्या खातीर खरोखरूच गोंय सरकारच्या वतीन ताचें खूब खूब अभिनंदन. गोंयचे पूर्वेक रिंग रोडाचो DPR करूंक केंद्रीय रस्तो येरादारी आनी महामार्ग मंत्रालयाची मान्यताय. रिंग रोड कर्नाटकाक जोडटले. केंद्रीय मंत्री गडकरीन जाहीर केला. इंटरस्टेट ट्रॅफिक मॅनेज करूंक रिंग रोड जाय म्हूण गोंयचो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान खंय मागिल्ले. गडकरीन मुंबय गोवा हायवे कामाची हवाई पळोवणी केली. डिसेंबर मेरेन खंय हायवे तयार. त्याच्यानंतर गोव्याला आम्ही एक ऑलरेडी बरेच पूल वगैरे बांधले आहेत. गोव्यात जवळपास 15,000 कोटीची कामं केली आहेत. तुम्हाला जुवारी ब्रिज माहितीच आहे, जो सुंदर बांधला आहे. आता गोव्याला तिथल्या मुख्यमंत्र्यांनी मागणी केली आहे की गोव्याच्या ईस्टर्न साईडला, कारण एका बाजूला समुद्र आहे, तर गोव्याला एक रिंग रोड करावा आणि हा हायवे डायरेक्ट कर्नाटक रोडवर जोडायचा तिकडे. तर त्यांच्याही प्रकल्पाला आम्ही DPR करायची सूचना केली आहे गोव्याच्या मुख्यमंत्र्यांच्या सांगण्यावरून. त्यामुळे एकदम ही लाईन डायरेक्ट दक्षिणेत जोडण्याकरता उपयोगी होईल. साधारणतः याची मंजूर किंमत पहिल्यांदा 11,450 कोटी इतकी होती, पण भूसंपादनाची रक्कम आणि त्याच्यात जे काही डिक्लेअर झालेले अवॉर्ड आहे त्याच्यामुळे याच्यात वाढ झाली आहे
आता सुधारित किंमत 15,566 कोटी रुपये झालेली आहे. हा? मुंबई गोव्यासाठी मुंबई गोवा 4 लेन हायवेचे काम डिसेंबर मेरेन जातलें म्हूण केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी उलयला. महाराष्ट्र कोकण वाठारा खातीर मोठो बूस्ट. ताणें बेरेस्तारा हवाई पळोवणी केली. पनवेल इंदापूर हायवेचें काम अडकल्लें. आतां भूंय संपादनाच्यो आडखळी मेकळ्यो जाल्यात. ह्या हायवेचो फायदो खंय 67 टुरिझम स्पॉटांक जातलो. फळभाज्याच्या ट्रान्सपोर्टेशनाकूय लाव. आणि डिसेंबरमध्ये कुठल्याही परिस्थितीत आता हे काम आम्ही पूर्ण करू आणि जानेवारी महिन्यात पूर्ण रस्ता मिळेल. आणि मुंबई टू गोवा हे साधारणतः 4.5 तासात पूर्ण होईल. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. विधानसभेत निमाण्या दिसा 7 महत्वाचे कायदे पास करून घेतले. रिस्ट्रिक्शन ऑफ ट्रान्सफर ऑफ एग्रीकल्चरल लँड बिल. भात शेत जमीन बिगर शेतकारांक विकूंक वा गिफ्ट करूंक मेळची ना. बांदकाम मान्यतायेचो अर्ज निकालात काडूंक पालिकांक 1500ची मुजत घालपी कायदो. कोमनीदादीच्यो जमनी भौशीक वापराक तशेंच राज्य हायवेक भूंय संपादन सोंपें सरळ करपाची विधेयकांय आसात. गोवा रिस्ट्रिक्शन ऑफ एग्रीकल्चर लँड बिल विधानसभेत मांडला. बिलांत तरतुदी आसात त्यो अश्यो. भात शेत जमनीचो मालक ती जमीन शेतकारा शिवाय दुसऱ्या कोणाकूच विकूंक शकना. इंडस्ट्रियल वा कमर्शियल अस्थापनाक शेती उपक्रमा खातीर जमीन जाय आसत जाल्यार जिल्लोधिकाऱ्याच्या मान्यतायेन विकूंक येता. सहकारी फार्मिंग सोसायटीक जमीन विकपाक जाता. शेतकार ना मात शेती करपाक सोदता जाल्यार जिल्लोधिकाऱ्याच्या मान्यतायेन शेत जमीन विकूंक मेकळी. मात ते जमनीर 3 वर्सां भितर शेतकामाक सुरवात करची पडटली. तशें केलें ना जाल्यार 3 वर्सांनी जमीन सरकाराची जातली. शेती बगर हेर कसल्याच कामाक जमीन वापरूंक मेळची ना. कायदो मोडटल्याक जमिनीच्या मार्केट दरा प्रमाण फायन. सरकार कसलीच लुकसाण भरपाई दिनासतना जमीन करतलो जप्त. ह्या प्रकरणांत चवकशी करपाचे अधिकार, खंयच्या कोर्टांनी केस घालपाक मेळटा, अपील खंय करपाक मेळटा, ताच्यो सगळ्यो तरतुदी बिलांत आसा. हें बिल शुक्रारा मान्यतायेक विधानसभेत येतलें. दुरुस्तीक येवपी बाकीची 6 बिलां आसात ती अशी: गोवा कोऑपरेटिव्ह सोसायटी बिल, गोवा रेग्युलेशन ऑफ अनऑथोरायज्ड कन्स्ट्रक्शन बिल, गोवा लेजिस्लेटिव्ह डिप्लोमा 2070 बिल. नवे दुरुस्ते प्रमाण सरकार भौशीक प्रकल्पांक कोमनीदादीची परवानगेन तांच्यो जमिनी विकत वा लिजार घेवंक शकता. कोमनीदाद खाजगी एजन्सींक जमीन डेव्हलप करपाक दितले जाल्यार सरकाराची मान्यताय लागतली. कोमनीदादीची वेंचणुकीची प्रक्रिया सुटसुटीत करपाची तरतूद बिलांत. गोवा म्युनिसिपॅलिटी बिल. म्युनिसिपॅलिटीचे वॉर्ड डिलिमिटेशनाचे अधिकार खात्याकडल्यान काडून राज्य वेंचणूक आयोगाक दिवपाची तरतूद. बांदकामाच्या परवानगेक आयिल्ले अर्ज तडीक लावपाक आशिल्लो 60 दिसांचो प्राझ देंवन 15 दीस करतात. 15 दिसान अर्ज निकालाक काडलो ना जाल्यार अर्ज अप्रूव्ड धरपाची तरतूद. गोवा टाउन अँड कंट्री प्लॅनिंग बिल. फामिलीचे मालमत्तेचे विभागणे खातीर PDA वा चीफ टाउन प्लॅनराचो हरकत ना दाखलो लागचो ना अशी तरतूद. गोवा हायवे लॉ बिल. हायवे कायदो परत रिवायव करून रस्तो रुंदीकरणात येवपी अडचणी पयस करप. भूसंपादनाक आतां जमीन धारकाचे कन्सेंटाची गरज ना. 2013च्या कायद्या सकल मार्केट व्हॅल्यू परस 3-4 पट मायज भरपाय दिवन भूसंपादन थेट तडीक लावपाची तरतूद विधेयकांत. 7 बिलां शुक्रारा चर्चा आनी पास करूंक सभाघरा मुखार येतली. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार. IPBन इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन उद्योग रोजगारांच्या नांवान 7 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन कन्वर्ट केली. गोंयकारांक नोकऱ्यांचे नाव ना. सरकार IPB प्रकल्पांचे मूल्यांकन करतलो काय म्हूण विजयाचो प्रस्न. उद्योग मंत्री माविन म्हणटा उद्योगीक धोरण जाग्यार घालप चल्लां. थळाव्यांक रोजगार दितल्या उद्योगांक इन्सेंटीव. केपेच्या आमदारान कितला उद्योग हाडपा विशीं प्रस्न काडिल्लो. खोर्ली उद्योगीक वसणुकेचे दशेचोय इश्यू आयलो. We have a Kitol IDC area of almost 8 lakh square meters. There are 16 plots which have been allotted to, in fact, IPB. Speaker sir, what has happened? People of Kepeng constituency need jobs, and the IDC area Kitol can provide employment if this plots can be allotted to industries. Unfortunately, the area unutilized
because of greed of some leaders. किटॉल एक बरो जागो आणि थंय बरो एक प्रोजेक्ट आपण हाडटलो. एट द सेम टायम मंत्री एग्री जाता की IDC लँड 40% IPB अलॉट करूंक जाय म्हणून युअर इन्व्हेस्टमेंट पॉलिसी सेज. स्पीकर सर, आमकां एक प्रश्न पडटा की ह्या सरकारान मुख्यमंत्री IPB चेअरमॅन असताना 2019 ते आज मेरेन 7 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन कन्वर्ट केली. आता कित्या खातीर कन्वर्ट केली? जॉब्स क्रिएट करपा खातीर. यू ऑल्सो से एंड आय सिंपथायज विथ यू. यू हॅव टू आन्सर फॉर समथिंग यू हॅव नो कंट्रोल ऑफ. देर आर 2 lucrative corporations under you. One is IPB, one is IDC. You are minister, you have to answer for them. But I don't know how much you can control them. My specific question to you, when it comes to Kitol or any future thing, will you prepare an evaluation report to verify projects approved by IDC are in line with the objectives of the investment policy with regards to employment? Because the answers that have been given to us have shown that not a single job is created, but you have converted 7 lakh square meters of land. He has converted when he has become chief minister, but jobs are not created. So in the name of jobs, don't give us bhashan. We like your bhashan, but we want to guarantee whether you will promise the house that you will make an evaluation report. I am doing the evaluation, as I told you. The Department of Promotion of Industry and Internal Trade, even they keep on doing this assessment. Speaker sir, we will Speaker do sir, our own assessment. Speaker sir, कोंकणीन उलयता सत्य परिस्थिती Because we are doing our assessment, म्हणून हांव तुका सांगता, I am going to tweak the policy in such a way that locals will be absorbed. Which policy you will tweak? Which policy you will My tweak? industrial policy. Speaker sir, So I will get a slight change in such a way that though it is an incentive based thing is there for local employment of 60%, जायना. So हुई तो plugging करपा जाय ते हांव करून दाखयता न्ही. बरें काम केल्यार बरेंच दिसतलें. 10 वर्साचो हिरो अंकुर कुमार संजय प्रसाद प्रुडंटा कडेन उलयलो. 4थेंत शिकतल्या अंकुरान 3 भुरग्यांक न्हंयेत बुडटना साल्वार केलें. न्हांवंक गेल्ले कडेन तांकां बुडटना अंकुरान पळयलें आनी ताच्या आदाराक कोणूच येना तो पळोवन उडी मारली. एक एक करून तिगांकूय काडले. मुख्यमंत्री धरून गोंयभरच्यान ह्या बालवीराची तोखणाय. होच तो हिरो अंकुर कुमार संजय प्रसाद, 10 वर्सांचो, रावता कुमारजुव्या, मूळ बिहारचो. एकाच दिसान पुराय गोंयभर ताची चर्चा. ताणें 3 भुरग्यांक बुडटना साल्वार केले. गजाल शेनवारची. गांवांत शांतादुर्गा कुंभारजुवे कान्नीचो गुलाल आशिल्लो. गुलाल खेळटकूच कडेक न्हंयचेर भुरगे न्हांवंक गेले. तातूंतल्या तिगांक बुडटना अंकुरान पळयले. ताणें आदाराक उलो मारलो, मात कोण येना तें पळोवन ताणें न्हंयत उडी मारली. तिगांक कशें साल्वार केलें तें आयकात. मैं उधर बैठा था और वो डूबने बच्चा बोलने लगे. तुझे तैरना आता था? आता थोड़ा थोड़ा आता है. तुझे डर नहीं लगा जब उन्होंने बोला बचाने के लिए? काका को बोला तो कुछ नहीं बोला, तो मैं आके दौड़ के सीधा कूद गया. और तुझे नहीं लगा कि पापा किसी को बुलाने के लिए, हेल्प के लिए? मैं बोला तो वो बोला कि मजाक कर रहे, तो मैं कूद के सीधा. किसको बोला था तूने? एक काका था. तुमने बचाने के बाद उनको, बाद में तूने क्या किया बचाने के बाद? बचाने के बाद उसको मैं पेट दबा. मुझे पता था ऐसा करना चाहिए और मैं गाँव में देखा था. तुझको बचाया और तुझे पता चला कि वो सेफ है, तब तुझे कैसा लगा? पहला वो सेफ नहीं था, बाद में उसका पेट दबा तब हाथ ऊपर करने लगा. और दोनों का पेट दबाया का? एक ही का. वो दोनों ठीक थे. आवय बापूय दिसवड्याचे कामगार. पुताचे कितें बरें वायट जाल्लें जाल्यार ह्या विचारांतूच आवयन खबर कळटनाच अंकुराक पयलीं पेटलो. हो प्रकार पळोवन शाळेन शिक्षकूय मारीत म्हणून अंकुर 2 दीस शाळेनूच गेलो ना. तो गया तो? हाँ, मेरी मम्मी ने मारा मेरे को. मारा तेरे को? पर शाबाशी नहीं दी? बाद में मैं टीचर फोन करके बुलाई, बोला क्यों नहीं आ रहा था, तो मैं बोला धन कुमार बोला कि उसको से निकाल दिया. तो बाद में बोला कि क्यों, अच्छा काम किया तो क्यों निकालूं मैं. बोला कल से आ. तो मैं कल गया तो कल बहुत लोग आए थे. प्रुडंटाची टीम अंकुराक सोदीत त्याच्या घरा पावली. कुमारजुवा एका बिराडाक अंकुराची फामील रावता.
आवय बापूय भयण भाव चौगांचो संसार. सरकारी शाळेच्या भुरग्यान येदे मोठे धाडस दाखयलें तें पळोवन त्या भुरग्याची तुस्त करूंक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतूय ताका मेळूंक पावलो. गोंयभरच्यान अंकुराची तोखणाय. प्रुडंटा खातीर शिरीश कुंकळीकर. भारतात 3016 नव्यो कोविड केशी 40% वाडल्यो. फाटल्या 6 म्हयन्यांत दिसाच्यो सगळ्यात चड केशी. फाटल्या वर्सा 2 ऑक्टोबराक 3375 केशी मेळिल्ल्यो. 24 वरांत 14 गेले. गोंयांतूय केशी वाडटा. 24 वरांत 108 नव्यो केशी. एक्टीव केशी पावल्यो 450 वयर. 7 हॉस्पिटलांत. एकलो सोंपलो. भारतांत कोविडाच्यो केशी वाडटा. 24 वरांत 3016 नव्यो केशी. सरासरी 40% वाड. एक्टीव केशींचो आंकडो 13,000 पार. पॉझिटिव्हिटी रेट पावली 2.7%. फाटल्या 6 म्हयन्यांत हो केशींचो सगळ्यांत चड आंकडो. फाटल्या वर्सा 2 ऑक्टोबराक 3375 केशी मेळिल्ल्यो. गोंयांतूय केशी वाडटात. कोविड शिश्टाचार पाळचे म्हण स्टेट एपिडेमियोलॉजिस्ट दोतोर प्रशांत सूर्यवंशीचो उलो. कोविड शिश्टाचार पाळिना म्हूण खंय केशी वाडटा. गोंयांत 17 पेशंट हॉस्पिटलांत आसात. एकल्याक डिस्चार्ज दिला. सगळे पेशंट 60 वर्सां वेले. एकलोय ऑक्सिजनार ना. रिकवरी बरी आसा म्हूण सुत्रां सांगतात. XBB 1.16 कोविड वेरियंटाच्यो केशी मोठ्या प्रमाणात मेळत आसात. महाराष्ट्र कर्नाटकांत पातळटा. 24 वरांत कोविडान 14 गेले. 3 महाराष्ट्र, 2 दिल्ली, 2 हिमाचल प्रदेशांत, बाकीचे केरळांत. केंद्राकडच्यान वाशिनां हाडपाक हालचाली सुरू जाल्यात. ब्युरो रिपोर्ट, प्रुडंट. गोंयच्या रस्त्यार मरणां नित्याची. शेकडे हजारांचे तालावांचे कोत ना. जागृताय कारवायेचो धाक ना. बेशिस्त बेजबाबदार ड्रायव्हिंग हेल्मेटां कोपराकूच. मार्चा मेरेनचे मरणांचे आंकडे 2022चे तिमाही परस सुमार दोबराद मायज. 700 मायज अपघातांनी 86 फेटल. 87 दिसांत 91 गेले. तालाव मरणांचो आंकडो वाडटा. एक्सिडेंट उणे जावपाचे नांव ना. म्हणजे गोंयांत दिसाक 5 ते 6 एक्सिडेंट जाता आनी एक्सिडेंटल डेथ मिनिमम टू मिनिमम दिसाक 1 एक्सिडेंटल डेथ जाता. आमी एकदां कोरोनाक भियाताले. म्हणजे कोरोनाक दिसांतलो 1 मनीस गेलो जाल्यार आमकां दिसतालो 1 मनीस गेलो मरे म्हणून. आनी हांगा तर यंग भुरगे खंय तरी म्हणजे स्पिडीत धांवत रावले. मोबायल सगळ्या विशेश करून भुरग्यांक आनी ड्रायव्हिंग करता त्या सगळ्या लोकांक सांगूंक सोदता खंय तरी ड्रायव्हिंगाचेर कंट्रोल दवरचो. स्कुटरीन भोंवता तोय मनीस आमचोच आसा. तो तेकाय जीव हांव म्हणटा. स्कुटरीन भोंवता तेका 4 व्हिलरवाले केन्नाच सायडीन 6 व्हिलरवाले पळयनात. त्या ती दुसऱ्याक रस्त्यार आसता तेकाय बी तांणी पळोवचें ही म्हजी विनंती. टुरिझम स्टेट गोंयचो रोड ट्रॅफिक धोकादायक जायत चल्ला. गोंयचे रस्ते धोकादायक जायत चल्ल्यात. नित्याचे मरणाचे रिपोर्ट येतात. लोक पळयतात, वाचतात, मात दर एकलो तेच वाटेन. ड्रायव्हिंगाक धरबान ना. पुलिसांची फायन आनी कारवायेक किकोत. पळयात हे चालू वर्साचे पहिल्या 3 म्हयन्यांतले आंकडे. अंदूचे मार्चांतले अपघात 739. तातूंत फेटल 86 जाल्यार वट्ट 91 सोंपले. हे जाले अंदूचे. 2022 जानेर, फेब्रुवार आनी मार्च मेरेन अपघात पळयात. पोरू परस अपघात कमी, मरणां चड. अपघात 769, तातूंत फेटल 48, सोंपले 52. आतां फक्त मार्च म्हयन्यांतूच परिस्थिती पळयात. मार्चांत वट्ट 228 अपघात जाले. तातूंत फेटल 21 आनी मरणां 23. 2023च्या तुळेंत फाटल्या वर्साच्या मार्चांतली परिस्थिती पळयात. मार्च 2022 209 अपघात जाल्ले. फेटल 8 आनी मरणां 9 आशिल्लीं. अपघात कमी, मरणां चड. म्हणजे रस्ते रूंद तितली बेशिस्त ड्रायव्हिंगाची स्पीड वाडली. इम्पॅक्टाचेर मरण. पुलिसांचो दिसाक 10 लाख मायज फायनीचो गल्लो. तरी हेल्मेट कोपराक. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी. ही आशिल्ली मिड डे अपडेट. परत रोखडेच मेळया. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर, ॲप, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ, कीप वॉचिंग प्रुडंट.